हो तू विशय खबर आसा आतां हेणें सांगलें पळय मनीसान येता तुजें मत कितें आसा हे लोकांच्या सायडीच्यान? पळय लोकांचे सायडीच्यान म्हणल्यार खंयचोय जर कितें येता गांवांत जाल्यार लोकांक पयलीं विश्वासान घेवपाक जाय. आतां हांगा कशें जालां तेणी NOC घेतल्या म्हणटा एक आनी काम भितर चलता वेगळें. लोकांनी तांकां कितलेय फावटी तोंडान सांगलें, तांकां आश्वासनाय दिलीं पूण ती कांय तेंचें हें जावना. आतां हो जो इश्यू आसा हो हेल्थ रिलेटेड इश्यू आसा. मेन हेल्थाक कन्सर्न आसा हेल्थाक की हेल्थाक लोकांचे हे जो वास येता हेजेर हेल्थाक खुबशे कितेंय जावपाक शकता, कसलेय डिजीज येवपाक शकता, खुबशे महामारी पसरपाक शकता ह्या गांवांत. आनी असलो जो प्रोजेक्ट बी आसता जे रेंडरींग जे आसता हो एक टायम असो गार्बेज प्लांटूच म्हणपाक शकता आमी. हे फूड आमी फॅक्टरी म्हणपाक शकना ही, कित्याक जर थंय तो वेस्ट जर तेजो प्रोसेसींग जाता वेस्टाचो कोंबड्याचो जाल्यार तो एक खंय तरी एक प्लांट कसो जालो न्हू, गार्बेज प्लांट कसो. गार्बेज प्लांट खंय आसपाक जाय, खंय तरी भायर खंय तरी कितले लोकेलिटी ना थंय आसपाक जाय. हो ही गांवाच्या मदीं जर असले जर प्रोजेक्ट येवपा जाल्यार तो हेल्थ कन्सर्न येतलोच लोकांचो. सो आयज कितें आहा गव्हर्मेंटांनी आनी हे कन्सर्न जी डिपार्टमेंट आसा हेल्थ डिपार्टमेंट हेणी पयलीं खंय तरी न्हू ह्यो जर परमिशनाक तो जो ओनर आसा तो म्हणटा आपल्या कडेन सगळें आसा जाल्यार म्हाका दिसता जर खंय हे डिपार्टमेंटां खंय तरी फेल केल्या की हांगा पयलीं परमिशनां दिवचे पयलीं इन्स्पेक्शन करपाक पळोवपाक बाबा कितें चलता हेजे मुखार. सो हे खंय तरी ह्यो लॅप्सीस आमकां दिसता हेजे फाटल्यान कोण तरी मोठे कितें आसा राजकारण अशेंय दिसता. आनी आयज हे जे बारीक लोकांक पळय रस्त्यार बसयता आयज 7 दीस जाले हो इशू इतलो हें ना व्हडलो. जर सॉल्व करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी एक दिसान सॉल्व करपाक जाता पूण ते लोकांक कित्याक अशे त्रास करपाक मुखार सरल्या हें गव्हर्मेंट तेजेर आमकां कळना. हांव मागतां की बेगींतल्या बेगीन हो जो इशू आसा तेंचो जो बेगीन रिजॉल्व जाता. आयज तेणी सांगला ते प्रमाणे आयज तेंची CMा कडेन मिटींग जाल्या, तांकां एश्युरन्स दिला. हें एश्युरन्स न उरता हेजेर कितें तरी फायनल सोल्युशन येवपाक जाय. आनी जे तुमी म्हणटा पळय शेनवाराक परत आपयल्या जाल्यार म्हणजे शेनवार म्हणल्यार ह्या लोकांनी हांगाच बसपाचें. तेजे पयलीं काडा मरे, फाल्यां आपोवन व्हरा तांकां. फाल्यां शुक्रार आसा एक दीस आपोवन व्हरा सकाळीं तेंचो इशू सॉल्व करा. कितें आसा तो तेंकां कॉन्फिडन्सान घेया की पळय लोकांक हांगा बसोवन दवरप ही कितले पर्यंत तुमकां बरें दिसता तें चिंतात. की अशे जर लोक जर आख्खे रस्त्यार येवपाक लागले. आयज पयर एक आमचो मिराबागाचो सोंपता तें आसा हो आयज हांगा परत चालू जाला. तसोच आमचो कुळ्या हेल्थाचो ते हॉस्पिटलाचो इशू आसा. हे कितलेशे इशू ह्या मतदारसंघान आसा म्हणल्यार आयज अशी आमकां लज दिसता. कित्याक जाणा ह्या मतदारसंघान BJPचे इतले लिडर आसा ते खंयच ना, सगळे आसा हांगा. आयज एक पंचायतीन एक कॅन्डिडेट आहा फुडल्या हेजो असेंब्ली इलेक्शनाचो, कळ्ळें न्हू. पूण तरी आसतना जर ही लोकांची सॉल्व जायना जाल्यार हेजे वयल्यान दिसता की हे फक्त स्वताचे बेनिफिटा खातीर खंय तरी हांगा येयल्या. लोकांक हेणी कांयच पडलेलें ना लोकांचेर. लोक रस्त्यार येवं कांय ना. 7 दीस जाले तुमी जर लोकांचे इशू एड्रेस करपाक शकना, लोकांचो इशू सॉल्व करपाक शकना जाल्यार तुमी कसले लोकल रिप्रेझेंटेटीव. ही फकाणां खंय तरी चल्ल्या आमच्या सांवड्डे मतदारसंघान तरी आयज फकाणां चल्ला. आनी ह्या सांवड्डे मतदारसंघाचो लोकांचो फक्त ह्या पॉलिटिक्सा खातीर खंय तरी आयज पर्यंत हेणी BJP सरकारान वापर केल्लो आसा. संकेत तुम्ही मिराबागान जेन्ना बसले तुम्ही 3-4 फावटी CMाक मेळ्ळे आनी तुम्ही करून लास्ट 49 डेज बसले. आयज हांकां सांग आयज एक फावटी मेळ्ळे आतां फाल्यां दुसरे फावटी अशें करून हांकांय इतले दीस सरकारान दवरप योग्य दिसता तुका? ना तेच सांगता हे योग्य न्हू. हांव म्हणटा तें पळय कांय गजाली कश्यो आसतात. हो एक बारीक हो इशू आसा व्हडलो इशू न्हू हो कितें हेजो, कळ्ळें न्हू. तेजेर बेगींतल्या बेगीन आनी जर खरोच जर तेंचे जे कन्सर्न आसा ते खरेंच जर सारके आसा तेंचे हेल्थाक जर इतलो रिस्क आसा आनी तेजेर रावता कोणाक डिसिजन घेवपाक इतले दीस लॅप्सीस कित्याक. म्हळ्यार तेजे वयल्यान तुमी कळटा की तुमी पयलीं खंय तरी सेटिंगां जाता जाल्यार पळोवपाचें ह्या हो जो आंदोलनाक बसल्या तें आंदोलन फाटीं घेवपाक जावं मोडपाक पयलीं प्रयत्न करतले. तें सामकें जायना जाल्यार मागीर खंय तरी मागीर तुमकां डिसिजन घेवपाक भाग पडटा. अशी हांगसरली परिस्थिती जाल्या.